were covered with other society. For example, एक लक्षात घेवपाक जाय, गोंयभर सगळ्यांक रेशन कोटा पयलीं मेळटालो, आतांय मेळटा. खंयचेच गांव अशें ना की जे गांव सोसायटीच्या मार्फत कवर जावंक ना. कारण एखादें अशें धरया की एखादी 250 घरांचेच गांव आसा, ते गांव सुद्दां खंयच्या तरी सोसायटीच्याच कवर जाल्ले आसा. पूण आतां आमचो आनीक आमचे माननीय मंत्री मुख्य हे जे आसात, सहकार मंत्री आसात, तांची सुचोवणी अशी आसा की प्रत्येक गांवांत एक मल्टीपर्पज सोसायटी आसची. पयलीं जे कशें आसतालें, 3 गांवां खातीर, 4 गांवां खातीर एक सोसायटी आसताली आनी 4 गांवां ते कवर करताले, पर्टिक्युलरली फॉर रेशन. तशें न आसता प्रत्येक गांवांत एक एक वेगळी वेगळी सोसायटी आसची, मल्टीपर्पज सोसायटी आसची, असो तांचो मनोदय आसा. आतां सरकार विस्तार जाता, हे फायदो जाता, कितें जाता, पूण फुडें सरकार गैरवेव्हारूय जावपाक लागला. आयक, ताजी हांवें कालूच कालूच पयशे घेतात. आयक, कालूच हांवें ताजी नोंद घेतिल्ली. सहकार क्षेत्रा भितर प्रामाणीकपणा अत्यंत म्हत्वाचो, विश्वासूपणा खूब म्हत्वाचो. ताका कसल्याच प्रकारच्या वायट प्रवृत्तीन आनी वायट कृत्तीन ताका गालबोट लागपाक जायना. दुर्दैवान आमच्या हांगसर जवळ जवळ 5 सुमार सोसायटीज आनी बँक्स ह्यो डबगाईक आयल्यो. तातूंतली एक आसा ती म्हापसा अर्बन, दुसरी आसा ती मडगांव अर्बन, तिसरी आसा ती विजनरी, चवथी आसा ती तुजी अष्टगंधा, 5वी आसा ती मार्शल महिला अर्बन. म्हजो कटाक्ष असो आसतलो आमच्या डिपार्टमेंटाचो अशे प्रकारचो सिरस्ता आसतलो की हेजे मुखार खंयचीच बँक डबगाई घेवंक जायना. आनी त्यामुळे काही आमुग्राग्र बदल जे आसा पळय न्ही, ते ऑन अ फास्ट ट्रॅक आमी घेवपाचें थारायल्लें आसा. उदाहरणार्थ इन्स्पेक्शन करप, उदाहरणार्थ ऑडीट इन टायम करप, इन्स्पेक्शन करप आमच्या स्टाफान. आमी तांच्या घटने प्रमाणे तांकां अधिकार जो मेळटा, ओके फायन, ताका मान दिवनूच. पूण त्या बरोबर आमचे ऑडीट सेक्शन जे आसा पळय न्ही, आमचे ऑडिटर जे आसा पळय न्ही, सिनियर ऑडिटर, ज्युनियर ऑडिटर, आनी वचून इन्स्पेक्शन करप आनी तांचे एक प्रकारचो कंट्रोल जो आसा पळय न्ही, कंट्रोल म्हणजे कितें, मिसमॅनेजमेंट जावपाक जायना. कारण पयशे जनतेचे पयशे आसतात, त्या पयशांचो गैरवेव्हार जावपाक जायना, मिसमॅनेजमेंट जावपाक जाय. आनी मुखार वचून म्हजें आनी एक हें आसा, 2025 पासून म्हजो प्रयत्न असो आसतलो, आमच्या डिपार्टमेंटाचो प्रयत्न असो आसतलो की आमची एनपीए वाडपाक जायना. आमची एनपीए जी आसा पळय न्ही, त्यो 2025 नंतर जे कितें लोन दिलें वतलें ते लोन एकावंट्स एनपीएक पडपाक जायना. व्हेरी शॉर्टली म्हाका मुखाल्ली 15 दिसां भितर प्रोमिनंट बँक ज्यो आमच्यो आसा पळय न्ही, त्या बँकेच्या मॅनेजरांच्या हांगसर मिटींग घेवपाक पळयता आनी तांकां हे सुचोवणी दिवपाक पळयता आनी इन्स्ट्रक्शन दिवपाक पळयता की हाजे मुखार तुमचे कडेन हें जावपाक जायना. जर काही बँक्स आसात त्या बँकाचे जर एनपीए जायना जर जायत, म्हजें अशें मत आसा की सगळ्याच बँकेचो एनपीए जावपाक जायना. आनी एनपीए एकदां जालो ना जर जायत जाल्यार तातूंतल्यान खुबशे सोशल प्रॉब्लेम जे आसा पळय न्ही, those problems we will overcome. कळ्ळें न्ही? तर एकंदरीत 71व्या सहकार सप्ताहाच्या निमित्तान 72व्या आनी 73व्या, 74व्या, 75व्या सहकार सप्ताहा कडेन वता आसतना आमी एक वेगळी दिशा घेवन, वेगळी दिशा घेवन आमी काम करचें पडटलें. अशा प्रकारचें आव्हान हांव सहकारिते भितर सगळे काम करपी म्हजे गोंयकार भाव भयणी आसा पळय न्ही, तांकां एक आव्हान करता. ओके.